हॅलो फ्रेंड, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर काल गोयच्या सीएमांक एसेंब्लीन उलयतना आयकलो आनी तो सांगता खंय कोंकण रेल्वेच्या रुटान खंय कोळसो केन्नाच मुवमेंट जावचो ना. कोणाक फरक पडटा जालो सुद्दां जाल्यार? आयज कोणाक फरक पडटा? आयज थोडेच लोक झगडटा, पूण गोंयचो लोक कितें डिमांड करता खबर आहा मरे? गोंयचो लोक डिमांड करता आमकां गोंयान कोळसो नाका. कोळशाचें ट्रान्सपोर्टेशन इम्पॉर्टंट न्हू. जो कोळसो हांगा येता न्हू पोर्टान आनी मुर्मुगांव वास्को कितें दोनापावल मेरेन जे पोल्युशन करता न्हू, दॅट इज इम्पॉर्टंट. आयज गोंयान लोक सांगता कोळसो नाका म्हणून. त्या टायमाचेर तूं कोळशाचो तांडव चलयला हांगासर. लोकांक दुयेंसां दिता, लोकांच्या घरान कोळसो, जेवणान कोळसो, उदकान कोळसो, सगळे कडेन कोळसो. आनी तूं लोकांची मायंड डायवर्ट करपाक कोंकण रेल्वेच्यान कोळसो मुवमेंट जावचो ना म्हणून सांगता. अरे आमी ज्या आमदाराक निवडून हाडलेलो आमकां कोळसो नाका म्हणून, तो आमदार सुद्दां तुमी घेतलो मरे. तो आमदार सुद्दां घेतलो, कोणाक उलोवपाक चान्सूच दिवंक ना. आयज एसेंब्लीन कोळशाचेर कोण उलयना, फक्त तूं उलयता. अरे तुमच्याच मनोहर पर्रीकरान सांगलेलें की आपल्याक डबल ट्रॅकिंग नाका, कोळसो आपूण वाडोवपाक दिवचो ना म्हणून. आनी आयज तुमी हे सगळीं नाटकां कित्याक करपाक उठल्या रे? आयज तुमी ही सगळीं नाटकां कित्याक करपाक उठले? काल आतां कोळशाचे सेसाचे विसाचे सगळें उलोवप जालें. कितलेशे कोटी येतात खंय, 1000 कोटी. ते पयशे खंय वयता म्हणून प्रश्न येयले. तुमचे कडेन उत्तराच ना मरे, तुमचे कडेन उत्तराच ना. मागीर डायवर्ट करपाक मागीर लोकांक सांगता कोंकण रेल्वेच्यान कोळसो वयचो ना. तुमच्या खंयच्या आदाराचेर विस्वास दवरपाचो? खऱ्या अर्थान पळोवंक जाल्यार सावथ वेस्टर्न रेल्वे रूट आहा न्हू, थंयसून कोळसो वचपाक जायना. कित्याक तेका वेस्टर्न घाट्स लागता फुडें. कितें रे? आनी ते वेस्टर्न घाट्सान सुद्दां पोल्युशन करीत वयता, रस्त्यार कोळसो उडयत वयता तो. तूं जर पळोवंक ना न्हू जाल्यार कासावले, माजोड्डा, कोले बिले हो रूट आहा न्हू, ह्या रुटान वाटेक ते रेल्वे रुटाचेर कितलो कोळसो पडलेलो आसता तो वच आनी चॅक कर. बेश्टे लोकांच्या दोळ्यांक उदीक लावं नाका. कितें फटिंगपणाचें सरकार हे, फटिंगपणाची आश्वासनां. तुमकां प्रश्न विचारपाक नाका आसले म्हणून 2 दिसाची एसेंब्ली घेतली मरे तुमी. हेचे वयल्यानूच कळटा मरे तुमी फटींग उलयतात म्हणून. खंयच्या कोळशाचे उलयता रे? कोळशाचो तांडव पळोवपाक जाल्यार वास्को यो. 2 दिसान तुका एक व्हिडिओ काडून धाडटा हांव, बरो व्हिडिओ काडून धाडटा. लोकांच्या घरान कसो कोळसो आहा तो. कितें रे? लज दिसपाक जाय तुमकां, लोकांच्या मड्याचेर पयशे करतात ते. आयज हे कोळशा खातीर लोक दुयेंसां भोगता हांगासर, कॅन्सर, लंग्स प्रॉब्लम, कितें खोकली बिकली बीन. आनी तुमी थंयसर राजकारण करता हे कोळशाचेर. अदानीचें पोट भरपाक, JSWचें पोट भरपाक राजकारण करता. कितें रे? पयशे पचचे ना तुमकां ते. आमदाराकूय पचचे ना आनी तुमकांय पचचे ना सरकाराक, जे लोकांच्या जिवाचेर तांडव करतात ते. डायवर्ट करपाक नाका जाल्ली स्टेटमेंटां करतात, लोकांक पिशान काडटा. आमकां गोंयान कोळसो नाका. ते हांगासून वयतलो थंयसून वयतलो ते खबरी नाका. गोंयान आमकां कोळसो नाका. हो अदानी आनी JSWचो जो डेडली कोळसो येता न्हू, हो पयलीं बंद करा आनी मागीर ते सरकार चलया.